Migrant Basti established nearly 2 years ago on Water Resources Department land in Shirvoi, under Sheldem Panchayat, has come under scrutiny for having access to electricity, water, and toilets, all reportedly set up without official permission or documentation. Sheldem Panchayat Sarpanch Kavita Gavas Desai clarified that no formal approval was ever granted for the settlement, and the Panchayat has not received any application related to its development. सामान्य गोंयकाराक लायट उदक आनी तशेंच टॉयलेट घेवपाक कितलेशेच पावटी ज्यो आसा ह्यो पंचायतींनी तशेंच म्युनिसिपालिटींनी मारपाक पडटा. पूण आतां हांव ज्या जाग्यार उबो आसा हो जागो जावन आसा शिरवय आनी वॉटर रिसोर्सिसाचो जागो आसा. पूण तुमी पळोवंक शकता हे जे म्हाजे फाटल्यान पळयतात ह्यो झोपडपट्ट्यो ह्यो हांगा गेल्ले 2 वर्सां सावन हांगाच आसात. आनी सरप्रायझींग म्हणल्यार हे झोपडपट्ट्या लायटीचें कनेक्शन दिल्लें आसा, उदकाचें कनेक्शन दिल्लें आसा, तशेंच टॉयलेटूय दिल्ले आसा. आतां उदक जें आसा 24 वरां व्हांवत आसा, लायट जी आसा कनेक्टेड आसा 24 वरां, टॉयलेटूय आहा. पूण हांगा प्रश्न उबे रावतात की हें सगळें परमिशनां गव्हर्मेंट जमीन आसा तेजेर ही सगळी कनेक्शनां हे लोकांक मेवळी कशी. आतां स्थानीक पंच जे आसा दिप्ती नायक ते म्हणटा आपणाक कांय खबरूच ना हेजे बद्दल, आपणाक कोणाक कांय इन्फॉर्मच केलें ना ही परमिशना बद्दल. सरपंचाक मे बी खबर आसतलें या जे रिलेटेड प्रशासन आसा तांकां खबर आसतलें. पूण आतां ही सगळी परमिशनां जी आसात ही अशी हे मायग्रंट लोक जे हांगा कामाक येयल्ले आसा तांकां कशी मेळटा हे सगळे एक मोठो प्रश्न आसा. आनी पळोवंक शकतात कशें ही सगळी जी घरां आसा ही झोपडपट्टी आसा ही बांदलेली आसा. गोंयभर लोकांक खंय तरी उदकाची किल्लत आसा. पूण जे आतां पळोवंक शकतात ही जी झोपडपट्टी आसा तांकां हे पळयात पायप हे कनेक्शन खंयच्यान दिलें तें कांय समजना. पूण 24 वरां उदक जें आसा हें व्हांवत आसा हांगा आनी पळोवपी कोण ना हांगा. झोपडपट्टी आसा तेजे मुखारच कंट्रोल रूम आसा सालावली धरणाचो आनी ती आतां जी लायट दिल्या ती पळोवंक शकता. हो फाटल्याच्यान जो मिटर पळयता तेजी जी कनेक्शन आसा हें डायरेक्ट खांब्यार गेल्लें आसा. हें पळयात खांब्यार गेल्लें आनी हांगच्यान कनेक्शन थंय दिल्लें आसा लायटीचें. पळोवंक शकतात ही कितली बेजबाबदारपणां आसात ह्या डिपार्टमेंटांची. आतां ह्यो ज्यो सगळ्यो बस्ती आसात ह्यो तुमी पळोवंक शकतात हे बस्तीच्या सायडीच्यान काही बायलां जावं या दादले जावं या कोणी जावं टू व्हिलर जावं हे सायडीच्यान घेवन येतात जे चिरकनळी या सांगे ह्या भागाक रावपी लोक आसा हे येता अशें. आतां हे लोकांचें पोलीस व्हेरिफिकेशन आसा काय ना हें कोणाक खबर ना. तर केपें पोलिसांनी खंय तरी ही चवकशी करपाची गरज आसा. नाजाल्यार केन्नाय समज एक बायल मनीस हे सायडीच्यान येयली आनी कसली घटना घडली जाल्यार हे पळोवन गेले जाल्यार हांकां सोदतले खंय. सो हेजेर जी कडक कारवाई आसा हे सगळे जे इलिगल बस्ती आसा तेजेर जावपाची गरज आसा. WRDच्या जाग्याचेर खंय तरी इलिगल बस्ती आसा थंय लायट उदक आनी टॉयलेट हे सगळे फॅसिलिटी दिल्ले आसा. सो कितें तुमचें मत कितें आसा आनी तुमी सगळे प्रोवायड केल्ले परमिशन? ना आमी प्रोवायड करपाक शकना कारण आमच्या कडेन जर असले येयना. आतां तेंच्यांनी कशें घेतला तें आमकांय खबर ना. पूण तेजें इन्वेस्टिगेट करचें पडटलें कारण थंय वचून हांव इन्स्पेक्शन करून हांव पळयता पयलीं कितें आसा तें. तर इलिगलिटी आमी अजून तरी अशी केन्ना ना ह्या बाबतींत. आतां पंचायती न कळयता खंय तरी प्रोविजन आसा लायटीचे लायट बी दिवपाची? ना ना पंचायती कडेन आसतना प्रोविजन कशें आसतलें. आतां पयलीं कोणें दिला तेजी चवकशी करपाक पडटली न्ही म्हाका. आनी थंय टॉयलेटी बी बांदलेले आहा उदकाचें कनेक्शन दिलां ती कितें तेका लागून जे फूल हें आतां कितें दिलां पळय तें मुद्दाम हांव वचून पर्सनली इन्स्पेक्शन करता आनी पळयता तेज्या प्रमाणे पळयता कित्याक कोणें दिलां कशें दिलां तेजें मागीर इन्वेस्टिगेट करता. म्हळ्यार चवकशी जावपाक जाय आसलेल्यो की कोण रावता कोण ना ते मायग्रंट्स आज रावतात ते खंयचे कितें ते थंय तुमकां दिसता थंय चवकशी करपाक गेले अशें? हां पण एक्चुली चवकशी करपाक जाय कोण रावता तें आमकांय कळपाक जाय कारण पंचायत एरियेक आसा. सो तेजेर हांव मेन म्हणजे पयलीं वचून हांव पळयतलें तेंच्या कडेन एक उलोवन विचारतलें तेंकां कोणें दिलां कशें दिलां आनी त्या प्रमाणे कितें एक्शन घेवपाक जाय तें हांव घेतालें. हांगा स्थानीक पंच जाल्ले कारणान हांव सांगूंक सोदतां की हांगसर जी तुमी पळयलेली आसा बस्ती ती बस्ती तांकां कोणें हांगसर परमिशन दिलां रावपाक हें म्हाका तर कांयच खबर ना. आनी आतां पळोवंक गेलें जाल्यार तांकां उदकाचेंय कनेक्शन आसा लायटीचेंय कनेक्शन आसा. सो आमकां जर तर लोकलांक जेन्ना लायट जाय लायटीचें कनेक्शन जेन्ना घेवपाक वयता पळय न्ही तेन्ना आमकां डिपार्टमेंट खुबशे फॉर्मेलिटी सांगता की एनओसी हाडात आनीक तुमची फायल रेडी करात अशें म्हणून खुबशे प्रोसिजर सांगता. सो हेंकां जे पळय हांगसर इलिगल जे लायट आनी उदकाचें कनेक्शन जे पळय दिलां ते खंयच्या डिपार्टमेंटान तांकां
कोणी कशें करून तांकां दिला हे मातशी सरकारान हेजेर नोंद घेवची आनी हांगसर जे बस्ती येवन हांगसर रावता आमचो वाडो आसा ते सायडीच्यान आमची ल्हान ल्हान भुरगीं आसा बायल आसा हे सायडीच्यान आमच्या बायलांची वचपाची ही वाट आसा सो हांगसर जर तर कोणें जर तर कितें केलें जाल्यार आमच्या जे लोकल हांगसर लोक आसात तांकां हानी जावपाची संभावना आसा अशें म्हाका दिसता सो हांगसर सरकारानूय लक्ष घालचें तशें पोलीस डिपार्टमेंटान हांगसर येवन स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची की हांगसर तांकां कितें कोणी तांकां रावपाक दिला तेंचे कडेन ID प्रूफ कितें आसा कितें ना हे सगळी इन्क्वायरी पोलीस डिपार्टमेंटान करचें.